दुसरी समूत चॅप्टर 22. तुमच्या पेल्याचें गोरूं वो मेंढरूं तुमचे नोदरे मुखार सुटोन वेता जाल्यार ताका तशेंच सोडून दिवं नाकात. धरून ताका दोनयाशी व्हरात. पूण ताचो दोनी पयस रावता वो कोण तो तुमी नोकलोत जाल्यार ताका धरून तुमच्या घरा व्हरात. ताचो दोनी सोदूंक येतलो तेन्ना ताका तें दियात. अशें एका गाडवायशीन वो वस्त्रां वो कसलेय तुज्या पेल्याचे सांडलेले वस्तू विशीं करात. तुमच्या पेल्याचें गाडूं भूंय पडलां जाल्यार ताका तशेंच सांडूं नाकात. जाता जाल्यार ताका उबें करात. अस्तोऱ्यांनी दादल्यांनी अस्तोऱ्याचीं वस्त्रां घालची न्हय हाचो सर्वेस्पराक कंटाळो येता. एका झाडार वो जमनीर घोंटेरांत आपल्या तांतयांचेर वो पिलांचेर बसलोलें एक सुकणें मेळत जाल्यार त्या आवय सुकण्याक घेवन वचूं नाकात. तुमच्यान त्या पिलांक व्हरूं येत पूण आवयक वचून दी. हे परी तुमकां आवक मेळटलें आनी तुमी सुखेच जियेतल्यात. एक नवें घर बांदतात तेन्ना पाटसाक भोंवती ग्राद घालात. ना तर कोणीय वयर थावन पडून मेलो जाल्यार तुमी जबाबदार जातल्यात. तुमचो दाकांचो मोळो आसा थंय दुसरें कितेंच वोपून लावूं नाकात. ना तर तुमकां दाको तशें दुसरेंय पीक मोना केल्लें आसतलें. बैलाक आनी गाडवाक एकाच जोताक बांदूं नाकात. ल्हेंव आनी कापूस बरोबर विणून वस्त्रां घालूं नाकात. तुमच्या वस्त्रांचे चारूय कोनशांक गोंडे लायात. तरणाटे अस्तोरेचो आब्रू. समजुया एक मनीस एका चेडवा कडेन लग्न जालो आनी मागीर ताका सोडूंक सोदता. म्हणटोच तो चेडवाचेर अशें लचण घालता की लग्ना समयार ताचें आंकवारपण बिगडलें. अशें घडत तेन्ना त्या चेडवाचे आवय बापूय तांचे लग्नाचे रातीचें चेदर घेवन शाराचे न्याय सभेच्या मुखेल्या मदें येतलीं आनी आपलें चेडूं खरेंच आंकवार आसलें म्हूण दाखयतलीं. त्या चेडवाचो बापूय तांकां सांगतलो, हांवें ह्या मनशाक म्हजें चेडूं लग्नांत दिल्लें तेन्ना तें आंकवार आसलें, पूण आतां ह्या मनशाक म्हजें चेडूं नाका. देखून तो ताचेर लचण घालता की लग्ना समयार ताचें आंकवारपण बिगडलें. पूण तांचे लग्नाचे रातीचें हें चेदर पळयात. ताचेर रक्ताचीं खोतां आसात. तेन्ना शाराचे मुखेली त्या घोवाक मार घालतले आनी 100 रुपयाचे दुडू फारीक करूंक ताका दंड घालतले आनी हे दुडू त्या चेडवाच्या बापायक दितले, कित्याक त्या मनशान एका इस्रायली चेडवाचो मान उबयला. त्या भायर तें चेडूं सदांकाल ताची घोवा बायल आसतलें आनी ताच्यान ताका केन्नाच लग्न मोडण्याचें पथ दिवंक जायना. पूण घोव सांगता तें खरें जाल्यार आनी चेडवाचें तें खात्रें नाकारूंक जायना तेन्ना त्या चेडवाक बापायच्या घरा भायर व्हरून त्या शारांतले दादले ताका फातरावन मारतले. ताणें आमचे पोरजे मदें एक लोजेची वस्त केल्या. बापायच्या घरांत आसतना लग्ना आदीं तें दादल्या लागीं लिंग संबंद जोडला. हे परी तुमी तें नश्ट पयस करतल्यात. पदवार आनी आंकवार अस्तोरे लागीं कुडीचो संबंद. दुसऱ्याचे बायले कडेन कुडी एकवट करतना कोणीय सांपडत जाल्यार दोगांयचो जीव काडचो. हेच परी तें नश्ट पयस जातलें. समजुया शारा भितर कोण एकलो दुसऱ्या दादल्या कडेन सोयरीक जाल्ली आसा त्या चेडवा कडेन कुडीचो एकवट करतना सांपडत जाल्यार तांकां दोगांयकूय शारा भायर व्हरून फातरावचीं. त्या चेडवाक मरण फावो कित्याक तें शारांत आसलें आनी ताच्यान बोब मारूंक जाताली पूण ताणें मारली ना. आनी त्या दादल्याक मरण फावो कित्याक ताणें दुसऱ्याचे व्हंकलेक बोश्टायली. हे परी असलें नश्ट तुमचे मदें पयस जातलें. समजुया कोण एकलो दुसऱ्याचे व्हंकलेक शारा भायर वो
खेड्या गांवांत तशें बोळ कोत्ता तेन्ना फकत त्या दादल्याक मरण फावो. त्या चेडवाक कांयच करचें न्हय, कित्याक मरण फावो तसलें ताणें कांयच करूंक ना. हें कोण एकलो दुसऱ्याच्या आंगार वेता आनी ताचो जीव काडटा ताका समोर जाता. ह्या मनशान एकसुऱ्या जाग्यार सोयरीक जाल्ल्या चेडवाक बोळ केलें. चेडवान बोब मारली, पूण कोण ताच्या आदाराक आयलो ना. समजुया कोण एकलो सोयरीक जावंक नासलोल्या चेडवाक बोळ कोत्ता. ताचेशी न्हिदता आनी सांपडटा. हाणें चेडवाच्या बापायक व्हंकलेचें मोल 50 रुपयाचे शेकेल फारीक करचे आनी ताका बोश्टायलां देखून ताचे कडेन लग्न जावचें आनी केन्नाच ताका सोडचें न्हय. कोणेच आपल्या बापायचे बायले कडेन न्हिदून ताका असलो अपमान करचो न्हय. देवाचें उतर हें.